मोगाच्या भावान आणि बहिणीनो, तुमका समेस्तांक खारमेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तशें सर्व खारमेलीत फ्रादींच्या नावी मोगाचो प्रणाम. आज जुलायची 30 आणि 1 तारीख, म्हयन्याचो निमाणो दीस. फाल्यां थावन ऑगस्ट म्हयनो. त्या देखून प्रत्येक मोगाच्या भाव भयणीनो, सर्वेस्पर देवाक आमी अर्गां दिवया. हो म्हयनो आमकां फोवो केल्ल्या खातीर जायतें बरेंपण ह्या म्हयन्यांत आमकां जालां. थोडे फावटी इल्लें बेजाराची संगती घडल्या ती जावंक पुरो, हांव ना म्हणना. पूण देवान आमकां राखलां, सांबाळलां, देवाक जा महिमा अर्गां. सांगताच मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आज सद्या काळाच्या 17व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज माता आयच्या दिसा लोयालाचो सांत इनास इग्नेशियस ऑफ लियोला हाचें स्मरण करता. आणि इग्नेशियस ऑफ लोयोला लोयालाचो सांत इनास जेजुईत सभेचो घडणार. आणि आमकां कळीत आसा की जेजुईत पदरेपणी जायतें बरेंपण सुम्याच्या मिसांवाच्या प्रगटपणांत शिकपाद्वारे ताणें केलां. आणि जायतीं आमचे मदें जेजुईताच्या शाळांनी शिकयल्ले आसात. ते देखून आज जेजुईतां खातीर प्रत्येक थरान मागोवंक प्रयत्न करया. सुम्याचे मिसांव प्रत्येक जावन शिक्षणा मुखांतर आनिकी मुंदर सुदरून दीत आनी तांकां गरजेची कृपा बेसांव आयच्या दिसा इग्नेशियस ऑफ लोयोला हाच्या मुखांतर तांकां मेळोवन दीत म्हणून आमचें मागणें, आमची आशा. मोगाच्या भावा आनी भयणी, देवाचें उतर आयकून ह्या उतराच्या नियाळ करूंक त्रियेक देवाक मान करुया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 40, 16 तां 20 आनी 1 पर्यंत, 30 आनी 4 तां 30 आनी 8 पर्यंत. सर्वेस्परान फर्मायल्ले बरीच मैजेन केलें. दुसऱ्या वर्साच्या पयल्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा निवास उबो केलो. मैजेन तो निवास उबो केलो. ताणें ताची फेडां दवरलीं, चौकट्टी उब्यो केल्यो, फाटी बसयल्यो आनी खांबे उबे केले. निवासाचेर पडदो सोडयलो आनी तंबाचें धापान ताचे वयर घालें. सर्वेस्परान मैजेक फर्मायल्ले प्रमाणे हें केलें. उपरांत ताणें सल्ल्या सासान घेवन पेटेंत दवरलें. पेटेक दांडे घाले आनी पेटेवयर कृपासन बटयलें. पेट निवासा भितर व्हरून दवरली आनी पडदो घालून सोल्ल्या सासनाची पेट लिपयली. मैजेन सर्वेस्परान मैजेक फर्मायल्ले प्रमाणे हें केलें. तेन्ना कुपान जमते तंबू दंपलो आनी सर्वेस्पराची महिमा निवासांत भरली. जमते तंबांत भितर सरून मैजेक जालें ना, कित्याक खूब ताचेर रावतालें आनी सर्वेस्पराची महिमा निवासांत भरून आसताली. जेन्ना खूप निवासांतल्यान भायर सरतालें तेन्ना इस्रायल प्रजा आपलें पैन सुरू करताली. पूण खूप वयर सरनातल्यार ते वयर सरा पर्यंत मुखार वचनातले. सर्वेस्पराचें खूप दिवासाक निवासा वयर रावतालें आनी राती तातूंत उजो आसतालो आनी तो इस्रायलाच्या सगळ्या घराण्यांक आख्ख्या तांच्या पैना वेळार दिसतालो. देवाचें उतर, देवाचो व्हडू उपकार. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, इस्रायल प्रजेचें पयलींच एक अजाप म्हणयत. ए मिस्ट्री अँड ए मिशन. एक मिसांव आनी तशेंच मिस्तेर. इस्रायल प्रजान पयन प्रारंभ केल्लें इजिप्तांतल्यान आनी मुंदरसून भाग्यवंत गांवांत, बसयल्ल्या गांवांत इस्रायलांत तें मुग्दोवचेर आसलें, संपूर्ण जावचेर आसलें. आनी सगळें पयन तांकां फुडारी आसलो आनी तो तुमी चिंतून पुरो अब्राहम म्हणून. पूण मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, तुमी चिंतून पुरो तो मोइसे म्हणून.
पूण तो मनीस न्ही. तांचो फुडारी, तांचो लिडर, तांचो गुरकार सगळ्या पयनाक जावन आसलो सर्वेस्पर देव. सर्वेस्पर देव. कित्याक सर्वेस्परा देवान सगळे इस्रायलीक परचेक आपणाच्या हातांत उखलून दवरून म्हणले परी आपोवन व्हेलें. आपल्या हातांत उखलून पलतडी दवरचे परी तांणी आपोवन व्हेलें. सुरवेर थावन निमाणे पर्यंत तांणी चलिल्ली वाट, तांणी उतरल्ल्यो न्हंयो आनी दर्यो, तांणी झुजल्लीं त्यो झुजां, तांणी केल्लीं खाणां आनी पाकवानां, मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, सगळें सर्वेस्पराची महिमा, ताची कृपा, ताचें आशिर्वाद. आनी आयच्या दिसा आमी आयकोनचे प्रमाणे मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, एक विचित्र घडीत बहुशा आमकां हर एकल्याकी दोळे उक्ते करचे आसलें घडीत हांगासर आसा. कित्याक थंयसर आमी आयकोनच्या प्रमाणे मोइजे थंब बांदता. थंबू कोणाक? मोइजेक न्ही, लोकाक न्ही, पगार सर्वेस्परा देवाक. सर्वेस्परा देवाक रावूंक एक थंब तो तयार करता आनी ताणें सांगले प्रमाणे कोणें? सर्वेस्परा देवान सांगले प्रमाणेच ताचें हर एक काम तो करता. ताचें जावं चौकट, जावं पुरो ताच्यो पाटयो, जावं पुरो ताचो कशें करूंक जाय, दंपान सगळें कशें सर्वेस्परा देवान मोइजेक फरमायलां तशेंच करता. आनी ताचे भितर तो कितें दवरता? सोल्या सासणाची पेट म्हणजे जे कितें ताका मेळिल्ल्यो फळयो त्यो आनी तातूंत दवरता आनी थंयसर नावाल घडता. कुपाच्या मुखांतर सर्वेस्पराची वस्ती जाता. गॉड resides with them in the form of clouds. मोगाच्या भाव भयणो, आनी कितलें दाट तें कूप आमी आयकलें. मोइसेक भितर सरूंक तुमेक जायनासलें. आनी अशें इस्रायल परजा पयन करता आसतना देव तांचे सांगार आकाळी आनी सकाळी म्हणले बरी हजर आसता. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमी आयकलें थंयसर दिसाक तो मोडा बरी, राती तो उज्या बरी तांच्या मुखार आसतलो. आनी केन्ना खूब वयर गेलें तेन्ना इस्रायल परजा पयन प्रारंभ करता, केन्ना खूब रावले तेय रावले. सर्वेस्पराची भद्रती, सर्वेस्पराची निशाणी, सर्वेस्पराची खात्री, सर्वेस्पराची वाट ती जावन आसली. आनी इस्रायल परजा शबीथेन हर एका दिसा चमकून बसयल्या गांवाक, देवानच तयार केल्ल्या त्या गांवाक प्रवेश घेता. मोगाच्या भाव भयणो, हें घडीत आमी सविस्तार जावन जायते फावटी आयकलां. कसली शिकोवण वा कसलें लिसांव तुमकां आनी म्हाका आज मेळटा. पयल्यान पयलें मोगाच्या भावा भयणो, सर्वेस्पराचें प्रेझन्स, सर्वेस्पराचो हजरपण मोगाच्या भाव भयणो आमी वळखून घेवंक जाय. इस्रायल परजाक खूब पारुपार तो आसलो आनी आमकां मोगाच्या भाव भयणो आज सर्वेस्पराची जो प्रेझन्स, सर्वेस्पराचें हजरपण जायत्या वाटांनी आसा. थोड्यो संगती आमकां कळयत आसात. देवाचे उतार, वांजेल, मोगाची भाव भयणो, देवाचें हजरपण, देवाची हजरी आमकां शिकयता. भोव गरजेचें. दुसरें मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमकां एवकारिस्त, पवित्र साक्रामेंत. पळया मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, इस्रायल लोकांक ताणें मान्ना दिलें, पूण आमकां
सर्गींचें खाण जेजूस मान्ना जालो ताचे हजारपण आमकां मेळटा मोगाच्या भावा आनी भयणीनो एवकारिस्ता मुखांतर. जेजू आमचे संगता सदां काळ हजर आसा. उज्याच्या खांब्या बरी आनी कुपां बरी मोडा बरी कशें इस्रायल लोकांक आसलो तशें न्ही मोगाच्या भाव भयणो. नीज क्रिस्त नीज देव देवाचो पूत आमचे थंय हजर आसता एवकारिस्ता मुखांतर. भियोंची नरगमची गरज ना, कित्याक देव आमचे संगता सदां काळ आसा. हें वर्तें सत मोगाच्या भाव भयणो तुवें आनी हांवें वळखून घेवंक जाय. पयलीं दुसऱ्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो आमकां आनी एक संगत हांगासर उडास दवरूंक जाय आनी ती जावन आसा देवाचो तंबू. मोगाच्या भाव भयणो एक आल्तार कितली प्रमुख म्हूण आमी उडास दवरूंक जाय. जावंक पुरो आमच्या घरा वा जावंक पुरो इगर्जेंत जावंक पुरो कॉपेलांत वा खंयसर मोगाच्या भाव भयणो आल्तारीक तसोच मान ताचेंच घान आसा हें आमी उडास दवरूंक जाय. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो दीस वेता वेताना आमचीं घरां व्हड व्हड जातात. आल्तार ल्हान ल्हान जाता आनी थोडे फावटी आमी एक इमाज घे एक दोसो दोळ्यान दिसनातले बरी एक खुरीस दोन घे आमी संतुश्ट जावन आसा भियेता घे कित्याक म्हाका नेना. मोगाच्या भाव भयणो आल्तार जावंक जाय आमच्या सगळ्या कुटुंबाचें केंद्र आनी ताच्या बंतोनी मोगाच्या भाव भयणो आमचें कुटुंब भोवंक जाय. जेवणाच्या टेबला बंतोनी न्ही तें गरजेचें हांव ना म्हणना पूण पयलें आल्तारी बोवारी तुजें आनी म्हजें जिवीत आसूंक जाय. इस्रायल परसा तंबाक भोव म्हत्व दिताली. ताचे सांगाता तंबांत देव येता आसतना देवाची महिमा पळोवंक तांकां मेळटालें. आमच्या आल्तारार देवाची महिमा आमी पळोवंक जाय. तो खुरीस आल्तारांत आसलो खुरीस मोगाच्या भाव भयण तो रुखाचो उडको न्ही तें साल्वासांवाचें बोंदेर. आनी ह्या आल्तारी मुखार आमी सांगाता दिंबेर पडोन मागतना देवाचें हजरपण आमच्या कुटुंबांत जातलें. खुपा बरी पेसांव आमचेर पडटलीं आनी आमचें कुटुंब संतोश बरी जातलें. हेंच ह्या मुक्त्या दिसांनी जावं दी म्हूण मागया. देव आमकां आशिर्वादांनी बरों. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा कितलें सोबीत मंदीर तुजें. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा कितलें सोबीत मंदीर तुजें. सर्वेस्पराच्या निवासाच्या आंगणांत रावोंक म्हजो आत्मो लालयता अत्रेकता. सगळो म्हजो जीव जिवंत देवाची होगलीक गाता. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा कितलें सोबीत मंदीर तुजें. तुजे वेदी सरशीं दळबरांच्या सर्वेस्परा म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा. गिरबोजांक सयत मेळटा बिडार आनी पारव्यांक पिलां काडूंक आयतो आसा गोंटेर. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा कितलें सोबीत मंदीर तुजें. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. दीस रात ते तुजी वांकडणी करीत आसात. तुकाच आदार करून घेतलेले मनीस कितले बागी. चलता चलता ती घट बळवंत जातात. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा कितलें सोबीत मंदीर तुजें. तुज्या बिडाराच्या आंगणांत करसिल्लो एकच दीस हेर कडेन 1000 दिसा प्रास कितल्याकी उत्तम. नसतेच्या तंबांनी बिडार घेवचें प्रास देवाळाच्या हुंबरार पडोवन आसचें कित्याकी बरें. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा कितलें सोबीत मंदीर तुजें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचें नोवेन.
बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेसू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या त्या सावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे.
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, बाळूक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आज नोवेनाची 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, त्या उपरांत 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी दनपाराच्या 1 वरार. ही सकट मिसां कोंकणींत आसतली. त्या उपरांत सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडांत मिसाचें बलिदान आसतलें. तुमकां सुमेस्तांक ह्या नोवेनाक तशेंच मिसाच्या बलिदानाक मोगाचें आपोवणें दिता. तशेंच हांगासर कुमसार जावंकी तुमकां अवकाश आसा मिसा पयलें आनी मिसा उपरांत. आतां आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटांव. फादर स्टीवन लोबो थर्मिलीत, लोयोला जोझफ लोबो मंगळूर, एबनेर सल्डाना कोडीमरा बेळमण टावन, कायरा जोएन्ना कब्राल दुबय टावन, कियारा डिकुन्ना वामत पदाव मंगळूर टावन, लॉयड स्टीवन डायस सुरतकल मंगळूर टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागतांव. त्या सांगता फ्रांसीस आनी मेबल डिसोजा मूडबेळ्ळे टावन काजार सुदी संभ्रमतात. शाबसकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हण आमचे मागणे. तशेंच बाल्डविन डिसोजा सिर्सी कारवार देवदीन जाल्ले हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशीं फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगाचो.